आणि सगळ्यांक जाय पावर म्हणटा तो सगळ्यांक जाय पण इश्यू कितें जाता खूब फावटी जो इलेक्ट्रीक सप्लाय आसा ती खूब फावटी फ्लक्च्युएशन जाता. आतां इलेक्ट्रिसिटीची फ्लक्च्युएशन कित्याक लागून जाता हे डिपार्टमेंटान रेक्टिफाय करपाची गरज आसा आनी खूब फावटी आमी बसून खूब फावटी सांगता पण खूब रिपेर वर्क जाता जावं लायन ओडप जाता पण स्टील ते रेक्टिफिकेशन जायना. तशेंच जे इलेक्ट्रिसिटीचे बील आसा आतां तुमी पळयता आसतले बिलां वाडत चल्लेली आसा. सडनली थोड्यांक 20,000 25,000 बिलां येता आनी जेंकां पयलू 1,500 बीन बील येताले ते सडनली 20-25,000 बील येयले जाल्यार ते शॉक जाता आनी परत मागीर आमकां डिपार्टमेंटाचे इंजिनियरा कडेन धाडचें पडटा बिलां रेक्टिफाय करपाक लागून कितें जाल्ली आसा ती बिलां कित्याक चेंजीस जाल्या ती. सो हेका लागून खूब फावटी म्हटल्यार एवरी टायम आमकां खुबशी कंप्लेन्स येता की ही बिलां वयर सकयल जायत आसा आनी ते मिटर्स जे मिटर घातलेले आसा आतां डिजिटल मिटर म्हणटा आमी आतां डिजिटल मिटर कितले टायम चालू आसा परत परत प्रोसिजर परत चेंज करता परत चॅक करता. सो हो जो प्रोसिजर आसा खंय ना खंय सिस्टमॅटिकली जावपाक जाय आनी लोकांक त्रास जावपाक जाय आनी थोडे टायम अशें जाता की थोडे टायम लोक रोखडेच बिलां पे करता आनी ती पे केल्ल्या कारणान तांकां रिफंड मेळपाक मागीर डिले जाता. सो अशें जावपाक जायना तो जो एंटायर प्रोसेस आसा तो सिस्टमॅटिकली जावपाक जाय. स्पिकर सर आतां तुमी पळयता आसतले जे मेंटेनन्स वर्क आसा आयज तुमी पळयता आसतले पोलांचे जावं इलेक्ट्रीक केबलांचे खुबशे आमचे मेंटेनन्स वर्क आसा हे टायमली जायना आनी ते आमी जेन्ना पावस पडटा तेन्ना पावस पडटा तेन्ना सगळे धांवन येवचें पडटा आनी आमकां ते टायमली मेंटेनन्स वर्क जायना कारणाक लागून सगळ्यांक रावचें पडटा. खंय खंय कितें तरी पेंडींग उरलेलें आसा खंय आमची केबल ओडूंक ना आनी कितें ओडूंक ना पावस पडलो म्हणटकच मागीर जे पोल बीन वांकडे जाल्ले आसता ते पडटा. सो हें खंय ना खंय पयलूच कामां जावपाक जाय पावस येवचे पयलू कामाक जावपाक जाय. तशेंच आतां जे आमी पावर सप्लाय फ्लक्च्युएशन जे आमी म्हणटा फ्लक्च्युएशनाक लागून खुबशे आमचे इलेक्ट्रॉनीक इक्विपमेंट्स आसा ते डॅमेज जाता. आतां तुमी पळयता आसतले रिसंटली आतां पावस खूब फावटी पावस पडटालो आनी मदींच इलेक्ट्रीक सप्लाय आसा तो फ्लक्च्युएट जायत रावताले आनी फ्लक्च्युएट जाल्ल्या कारणान टीवी कोणाची वयता कोणाचे रेफ्रिजरेटर वयता आमकां पासून खूब जाण सांगता मात हें जें वयता तांकां कितें फाल्यां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कांयच हें करिना कंपन्सेशन जावं कांयच ना तांकां. सो लॉस खुबसो जाता ते रिपेर वर्क जावं कितें करपाक लागून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कितें तरी प्रोसेस हाडपाक जाय नाल्यार कितें तरी स्कीम हाडपाक जाय की अशें समज जालें जाल्यार ती आमी रेक्टिफाय करतले म्हणून. स्पिकर सर तशेंच आतां खूब जाणांनी कलिग्जांनी उलयल्लें आसा की जी बुश कटींग जावं आमची झाडां कट करपाक ट्रिमींग करपाचें आसता ती ट्रिमींग टायम टू टायम जायना आनी हेजो रिजन कितें आसा हेजो रिजन असो आसा की आयज स्टाफ शॉर्टेज जाल्ली आसा. आयज खूब कडेन आमचे सानंद्र मतदारसंघानूय कितलोसो स्टाफ ना आनी तो टायमली रेगुलर वेन जी झाडां बीन आमकां ट्रीम करपाची आसता आनी ताका लागून खुबशे आमचे फॉल्ट्स येता. आतां आमच्या मतदारसंघान खुबशे झाडां पडलीं जावं आनी कितें जाली हेका लागून कितलेशे फॉल्ट येयले आनी ते डिले जाता मागीर ते रिपेर वर्क करपाक जावं परत आमचे खांबे उबे करपाक लागून खूब टायम वयता आनी खूब स्टाफूय शॉर्टेज आसल्या कारणान ते बेगीन टायम टू टायम ते करपाक शकना आनी हेका लागून आमची मागणी आसा की बेग्यानच्या बेगीन आमकां जे स्टाफ शॉर्टेज आसा हे बेग्यानच्या बेगीन दिवचे. कित्याक रातचे आमी नायट रातचे बीन पळयता तेन्ना दोनूच स्टाफ बीन आसता एक सेक्शन हितून स्टेशनाचेर बट फूल एरिया तांकां खुबशी एरिया पडटा आनी ते एरियान दुसरे कडेन फॉल्ट आसल्यार ते फॉल्ट ते कवर अप करपाक शकना. सो आमकां एश्युरन्स जाय मिनिस्टरा कडल्यान की बेग्यानच्या बेगीन हे जे स्टाफ आमकां शॉर्टेज आसा गेले ते फावटी आमी सांगलेले आनी डिफरंट आमचे सब स्टेशन्स खंयचे आसा ते एरियान सांगलेले खंय खंय जाय ते आमकां स्टाफ. सो हे बेग्यानच्या बेगीन आमकां दिवचे ही आमची मागणी आसा. स्पिकर सर आमी जेन्ना पळयता स्टाफांक जो इक्विपमेंट लागता आतां कितलोसो इक्विपमेंट तांकां जो इक्विपमेंट लागता तो पासून प्रोवायड सारको टायमली जायना. एन्युअली तांकां येवपाक जाय तो डिले जाता. बाकीचे आमचे एमएलएजांनी सांगलेलें आसा की जो इक्विपमेंट्स तांकां टायमली दिवपाक जाय तो मेळना. सो तो तांकां बिफोर रेंज सगळ्यांक मेळचो आनी तांकां जी सेफ्टी इक्विपमेंट्स आसा तेवूय सारके सिस्टमॅटिकली मेळचे. स्पिकर सर ट्रान्सफॉर्मर्स आतां आमच्या सानंद्र मतदारसंघान आमी थोडे ट्रान्सफॉर्मरांक डिमांड्स घातलेले तितूंचे आमकां 2 ट्रान्सफॉर्मर येयल्ले आसा. आतां 4 ट्रान्सफॉर्मर बिलो 60 कॅपेसिटी आसा ते 4 ट्रान्सफॉर्मर आजून पर्यंत आमकां येवंक ना. सो मिनिस्टराक आमची मागणी आसा की बेग्यानच्या बेगीन हे 4 जे ट्रान्सफॉर्मर आसा कित्याक तो बिलो 60 आसा आनी हेकाच लागून जो लोड शेअरिंग आसा तो जायना सारको. सो हेका लागून बेग्यानच्या बेगीन ते 4 ट्रान्सफॉर्मर आमकां येवचे ही आमची मागणी आसा. तशेंच आमचे जे स्ट्रीट लायट आतां खूब जाण स्ट्रीट लायटच्या बाबतींत उलयल्ले आसा आनी हेज्या पयलूय आमी सांगलेलें आसा
ओवरऑल गोंयभरान स्ट्रीट लायटी जी पॉलिसी आसा ती आजून पर्यंत सारकी त्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट जाल्ली ना आनी खूब कडेन आमी पळयता आसतले धारबांदोडा पळया तुमी सांग्यार पळया काणकोण पळया पेडण्यां पळया आजून पर्यंत सत्तरी पळया आजून पर्यंत खूब कडेन स्ट्रीट लायटी ना आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात वचून सारक्यो स्ट्रीट लायटी आजून पर्यंत जाल्ल्यो ना सो ह्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी आमी ऑलरेडी आमची रिक्वेस्ट दिल्ली आसा खंयच्या खंयच्या स्ट्रेचाचेर स्ट्रीट लायटी येवपाक जाय त्यो आनी कित्याक डिले जाता आमकां खबर ना मात हें बेग्यानच्या बेगीन आमची जी स्ट्रीट लायटी आसा त्यो सिस्टम बेग्यानच्या बेगीन जावपाक जाय तशेंच G20च्या टायमार आमकां स्ट्रीट लायट आतां G20क एक प्रोविजन दवरिल्लें 65 करोजाचें आनी G20च्या टायमार बांबोलीम टू आगासायम हो जो आमचो स्ट्रेच आसा हो स्ट्रीट लायट घालपाक जाय म्हूण सांगलेलें बट तो आजून पर्यंत जाल्लें ना आतां तेजें काम चालू आसा म्हणटा बट केन्ना पर्यंत जातलें हेजें आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवपाक जाय तशेंच आमी खूब कडेन आतां ट्रॅवल करता तुमी पळयता आसतले स्ट्रीट लायट नासल्या कारणान डार्क स्पॉट्स जाता म्हणजे डार्क जाता सगळें आनी ताका लागून खुबशे एक्सिडेंटूय जाता सो खूब खंय खंय जी एरिया आसा आतां अशें आसपाक जायना की एवरी टायम आमी सांगतले डिपार्टमेंट ऑफिसरान इंजिनियरांनी पळोवपाक जाय खंयची खंयची डार्क स्पॉट्स आसा आनी थंय आमी रेक्टिफाय करपाक जाय आनी थंय बेग्यानच्या बेगीन स्ट्रीट लायट दिवपाक जाय स्पिकर सर आनी एक जो इश्यू आमी पळयला डिपार्टमेंटान तो म्हणजे व्हेकल्स आतां खुबशे व्हेकल्स ओल्ड जाल्ल्यो आसा आनी त्यो आउट ऑफ हें जाल्ल्यो आसा म्हणजे सारक्यो ना कश्यो चलता तांकांच खबर तश्यो व्हेकल शॉर्टेजूय आसा ह्यो व्हेकल बेग्यानच्या बेगीन डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय आनी गेले ते फावट म्हाका मिनिस्टरान सांगलेलें की आमी हाडटले म्हणून बट हांव नको केन्ना पर्यंत येतल्यो त्यो सो मिनिस्टरान बेग्यानच्या बेगीन सांगचें आमकां स्पिकर सर आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान आमचो एक डिमांड आसा तो म्हणजे क्रेन माउंटेड ट्रक सो क्रेन माउंटेन ट्रकान कितें आसा आमकां जेन्ना पोल्स बीन पडटा आतां दुसरो पोल्स कॉन्ट्रॅक्टराक जावं आनी कोणाक हाडपाक लावचें पडटा तो सो आमी सांगता की आमचें बांबोळी स्टेशन आसा त्या बांबोळी स्टेशनाचेर एक क्रेन माउंटेड समज ट्रक दवरिल्लो जाल्यार आमकां फाल्यां झाडां बसून हें करता व्हडले पोल्स आसता तेजे वयर वयर बसून आमकां कितें ट्रेनिंग करूं जाय नाल्यार बेग्यानचे बेगीन आमकां बरें काम पडटलें तशेंच मोबायल ट्रान्सफॉर्मर्स आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान मोबायल ट्रान्सफॉर्मर ना सो हो एक मोबायल ट्रान्सफॉर्मर आमचो बांबोलीम स्टेशन आसा ताका दोनूय लागता सानंद्री लागता सांताक्रूज लागता सो असो एक मोबायल ट्रान्सफॉर्मर एक दवरचो कित्याक केन्नाय शॉर्टेज जालें नाल्यार हो मोबायल ट्रान्सफॉर्मर आमी यूज करूं शकतले तशेंच स्पिकर सर आमी एक आमचो एक प्रोपोजल घातलेलो आसा तो म्हणजे HT अंडरग्रावंड केबलिंग सो पिलार टू आगासायम आसा मर्कुरीम आगासायम जी हें आसा थंयच्यान आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग हो आमचो पेंडींग आसा प्रोपोजल सो हो म्हाका दिसता हेच्या फुडें करतले आमी पयलीं उलयल्ले हेच्या बाबतींत पण हो हेजो आफ्टर रेनी सिजन जाल्या नंतर रोखडेंच हें काम सुरवात करची तशेंच LT अंडरग्रावंड केबलिंग हेजी आमी प्रोपोजल घातलेलो आसा शिरगांव पालेम ते कुर्का पर्यंत सो हेजो प्रोपोजल रेडी करून बेग्यानच्या बेगीन हेजेंय काम आमकां फुडें हें करपाक जाय तशेंच आमचे बाकीचे अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसा सो हांव खरेंच एप्रिशिएट करता आमचो टोटल जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची टीम आसा तेंच्यांनी बरे पैकी काम केलां बट फुडें आमकां अशेंच बाकीचे अंडरग्रावंड केबलिंग आसा ती बेग्यानच्या बेगीन जाल्ली जाय स्पिकर सर एक तुमकां सांगपाक सोदता तें म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जी वेबसायट आसा आतां आमच्या कंज्युमरांक लागून एक सेक्शन आसा तितून आनी ती वेबसायट आजून पर्यंत चलना आतां ताका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2 म्हयने जाले ती वेबसायट कित्याक चलना हेजेर रेक्टिफिकेशन करपाक जाय आनी डिपार्टमेंटान ती बेग्यानच्या बेगीन चालीक लावपाक जाय जे करून आमचे जे कंज्युमर्स आसा ते थंय बील पेमेंट जावं बाकीची फेसिलिटीज आसा ती घेवपाक शकतले स्पिकर सर रिसंटली लास्ट टायम आमी सांगलेलें की जी आमची डॉमेस्टीक जनवरां आसा ती तांकां केबल जो वायर आसा ती वायर पडल्या कारणान ती उदकान लागल्या कारणान ती तांकां मरण येयलें सो हे असले जे एक्सिडंट्स आसा हे जावपाक जायना हेजे बाबतींत डिपार्टमेंटान नजर मिन्स पळोवपाक जाय खंयूय असो फाल्यां कोण मनीस आसलो जो मनशाक समज लागलेले उजो मिन्स मनशाक समज करंट लागलो नाल्यार तोय पिड्यार जावपाक शकता सो हेज्या बाबतींत डिपार्टमेंट सारको कॉन्शियस रावपाक जाय आनी ते सरफेसार बीन पडटा नाल्यार आमच्या डिपार्टमेंटान एक्शन घेवपाक जाय बेग्यानचे बेगीन स्पिकर सर आमी मिटर रिडर थोडे कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर घेतलेले 2014 तांकां घेतलेले आयज तांकां 9 वर्सां जालीं आनी आतां टोटल अरावंड बाकीचे थोडे जाण आसा थोडे जाण सोडले बट ते एक आस दवरून आसा की केन्ना तरी आमी रेगुलायज जातले आतां 120 मिटर रिडर जे आसा ते आजून पर्यंत रेगुलायज जाल्ले ना आनी तांकां हें जी PF आसा ती PF मेळना जावं मेडिकल फेसिलिटीज मेळना आतां थोड्या जाणांची एज जाल्ली आसा 45 जाल्ली आसा थोडे जाण 50 जाल्ले आसा सो हेंचें रेगुलायजेशन कितें आमचो डिमांड आसा की हेंकां रेगुलायजेशन करचें कित्याक 120 जाण उरलेले आसा आनी हेंकां जाता तितले बेगीन रेगुलायजेशन जावपाक जाय
जाय. तशेंच स्पीकर सर आतां तुमी पळयता आसतले आमचे जे लायनमॅन हेल्पर जे आसा आतां ते वयर खांब्याचेर बीन चडटा जावं आनी कितें जाता. आतां कितलेशे इन्सिडंट्स जाता आनी थोड्यांचे हात मोडटा, थोडे पडटा जावं आनी कितें जाता. मात तांकां स्पीकर सर इन्शुरन्स कांय ना. ही इन्शुरन्स फॅसिलिटी खूब गरजेची आसा, कित्याक जे काम करता ते सामकें रिस्की काम आसा आनी ह्या कामाक लागून तांकां खंय ना खंय इन्शुरन्स फॅसिलिटी दिवपाक जाय. नाल्यार ते कितें जाता पडटा, हात मोडलो, पांय मोडलो जावं आनी कितें जालें नाल्यार तांकां फुडें मागीर कांयच मेळना. सो हेका लागून एक पॉलिसी करची, एक इन्शुरन्स पॉलिसी करची जे आमचे जे लायनमॅन हेल्पर जे आसा तांकां इम्प्लिमेंट करूंक शकतले. स्पीकर सर सगल्यांनी हेजे बाबतींत उलयल्लें आसा तें म्हणजे बंच केबल स्कॅम. जे बंच केबलाचे स्कॅम जे जाला हे मिनिस्टरान एक्सेप्ट केल्लें आसा की हे स्कॅम जाल्लें आसा म्हणून. हेजेर एक थरर इन्वेस्टिगेशन बसोवपाक जाय. जे ज्युडिशियल इन्वेस्टिगेशन आसा ती हेजेर बसूंक जाय आनी कोण कल्प्रीट आसा, कोण कोण हितून इन्वॉल्व आसा तांकां सगल्यांक भितर उडोवपाक जाय, तांकां तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. कारण अशें जालां आयज सगळे बंच केबलाक लागून ऑल ओवर गोवा सगल्यांक त्रास जाला आनी अशें समज फुडें अशें जायत रावलें नाल्यार परत रिपीट जातले, परत अशीच स्कॅमां वाडत रावतली. सो हेजेर एक्शन प्लॅन आमच्या मिनिस्टरान सांगपाक जाय की फुडलो एक्शन प्लॅन कितें आसा तो आनी हे जे कोण कोण इन्वॉल्व आसा तेंचेर कितें एक्शन घेतले ते. स्पीकर सर दुसरे जे डिपार्टमेंट आसा ते म्हणजे रिन्युएबल एनर्जी. स्पीकर सर पयलींचो जो मिनिस्टर आसलो तेणेन एक स्टेटमेंट केल्लो 2021 नोव्हेंबर 2021 की 100% गोंय हें सोलार पावर्ड जातलें म्हणून. आतां 100% जातलें काय कितलें जालां अजून पर्यंत कांयच तेजी फुडली चाल कांयच जाल्ली ना. आमी स्टेटमेंटां करता, मिनिस्टरूय स्टेटमेंट करता, फुडें मागीर तेजें कितें करपाचें आसा तें कोणाक कांयच खबर आसना. हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदतां जे पॉलिसी जेन्ना करता म्हटलें तेन्ना जे आमचे डॅम्स आसा जावं आमचो सालावली डॅम आसा, आमटाणे आसा, जावं आमचो अंजुनेम डॅम आसा, मागीर आमचो बाकीचे जे डॅम्स आसा ते डॅम्सान आमी सोलार पावर घालतले म्हटलेले. पण तेजे आजून पासून चालीक कांयच लागलेलें ना. एवरी टायम स्टेटमेंट करता, सांगता की आमी हें करतले म्हणून, मात तेजो फुडलो जो निकाल आसा तो कांयच मेळना. सो स्पीकर सर ही जी पॉलिसी आसा ही आसा काय कितें काय ही बोन उडयली. तितून स्पीकर सर सबसिडीज दितले म्हणटा, तितून म्हणटा आमी डिपार्टमेंटांक जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा, ऑफिसीस आसा, बिल्डिंग्स आसा तांकां सोलार सिस्टम लायतले म्हणून. म्हाका तरी खंयच दिसना स्पीकर सर आयज खंयच अशें ना की सोलार पॅनल्स घातलेली आसा. आमी म्हणटा की स्कुलांक दिवपाक जाय, आमी म्हणटा की आमचे गव्हर्मेंट बिल्डिंग्सांक दिवपाक जाय, मात खंयच्याच डिपार्टमेंटाक आजून पर्यंत दिसना आमकां. सो ही जी पॉलिसी आसा ती फेल जाल्ली आसा स्पीकर सर आनी हे पॉलिसीचेर डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय. आमी म्हणटा जनरेट करपाक जाय, कशें जनरेट करतले जेन्ना पर्यंत आमी समज फुडें सरना, आमी जो सरकार आसा तो फुडें सरना की आमी ही पॉलिसी 100% इम्प्लिमेंट करतले आनी स्ट्रिक्टली सांगतले की ह्या डिपार्टमेंटान हें घालपाक जाय, तेन्ना पर्यंत हें जावपाचें ना. आमी समज डिपेंड रावले की आमकां भायरसूनच इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय जातली नाल्यार फुडें अशेंच चालू उरतलें. आनी ही जी पॉलिसी आसा ही टोटल फेलियर जाल्ली आसा स्पीकर सर. कारण आमच्या डिपार्टमेंटाचो लक्षूच ना, ह्या डिपार्टमेंटाचो लक्षूच ना हेजेर. ते फक्त सांगता, भाशणां दिता आनी फुडें कांयच जायना. स्पीकर सर सबसिडीज ऑफ ईव्ही जी व्हेहिकल्स आसा तेंचेर सबसिडी दिता म्हणून सांगलेली. आतां सबसिडीज कितें जाल्या, गेले ते फावटी आमी बजेटान घातले की आमी दितले सबसिडी म्हणून, मात फुडें कांयच जावंक ना. आयज कितलेशे जाणांची सबसिडी पेंडींग उरल्या, स्टॉप जाल्ले आसा सबसिडी. सो ह्यो ईव्हीची सबसिडी दवरिल्या तुमी काय फक्त लोकांक दाखोवपाक सोदता की बाबा आमी सबसिडी अशी दवरिल्ली आसा गोंयांत म्हणून. सो हो एक जो आसा तो इम्प्लिमेंटेशन जे आसा, इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसा सबसिडीचो तो टोटल फेल जाल्लो आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच आमी जेन्ना म्हणटा की गोंय राज्य एक इनोवेटीव टॅक्नॉलॉजी हाडपाक सोदता, इनोवेटीव आयडियाज हाडपाक सोदता, जनरेट करपाक, जो आमचो रिन्युएबल एनर्जीज आसा ती जनरेट करपाक. मात आतां सद्याक तरी एकूय अशी पॉलिसी जावं एकूय अशें डिसिजन असो दिसना जो सरकारान इम्प्लिमेंट केल्लो आसा जितून आमी रिन्युएबल एनर्जीक प्रमोट करता. फॉर एग्जाम्पल आमी विंड एनर्जीक प्रमोट करीता. आमी जो दर्यान समज आमकां खंयच्यान जनरेट करपाक शकता, सी वेव एनर्जी ही जनरेट करूं शकता. सो हेजे बाबतींत आमी कांयच इनोवेशन हें कांयच करिना. सो स्पीकर सर फुडें जेन्ना आमी फुडल्या हेका वयता, आमी एडवान्स टॅक्नॉलॉजी म्हणटा, गोवा एट 2047 म्हणटा, मात तितून आमी एवरी टायम तेंच चिंतता की भायल्या स्टेटीच्यान आमी गोंयान इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करतले. बट न्यू टॅक्नॉलॉजी गोंया खातीर जाय ती टॅक्नॉलॉजी आजून पर्यंत तरी कांयच दिसना आनी डिपार्टमेंटान ते पुशअप करपाक जाय, फुडें वचपाक जाय, तो आजून पर्यंत खंय दिसना. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता की हे जे रिन्युएबल एनर्जी आसा हितून टोटल डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा आनी तेंचें लक्षूच ना. ते
खंय ना खंय तें फुडें व्हरपाक जाय तें फुडें व्हरूंकूच शकना. थँक्यू स्पिकर. Honourable Member Shri Praveen Nalle. Speaker sir, I stand to support the demand and